Sir, I stand up to move the following resolution. The House unanimously resolves that hardworking traditional fishermen community should be assured of their livelihood and traditional business by developing a full-fledged jetty in Vasco constituency. Speaker sir, हो एक खूब गंभीर प्रॉब्लेम आसा वास्को आणि वास्को गेले 50-60 वर्सां ताज्याकडून मायजूय आसत आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आसा थंय आपलो धंदो करतात आणि पयलीं तांचे जे कॅच येताले ते पयलीं काळवेडार देंवयताले मागीर जंय आतां बर्थ नंबर 8 आणि 9 आसा थंय ते आपले लँडिंग एरिया करताले आणि थंयच्यान सगळे तांचे कॅच वताले. काळांतरान जशें जशें एमपीटीन आपली एक्सपान्शन केलें तशें तशें फिशरमॅनांक फाटल्यान व्हरत गेले आणि मागीर जेन्ना 10 आणि 11 जेन्ना बर्थ हे जालो एक्सपांड जालो तेन्ना तांकां आनी फाटीं व्हेले. सो प्रत्येक टायमाक आमच्या नुस्तेकार भावांक म्हणजे दुखलत आसा. म्हणजे फुटबॉल कसो आसता तसो फुटबॉल हांगच्यान थंय थंयच्यान थंय थंयच्यान थंय अशें करत आसा आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आज जे रेजोल्युशन आमी घेवन म्हणजे घेवपाक जाय हाजे कारणांय बी खूब आसा. हें एक कारण जालें पूण आज आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा ते आज खूब प्रमाणात थंय धंदो करता, मोठ्या प्रमाणात धंदो करता. आयची सपोज ते जेट्टीची तुमी अवस्था पळयली ही जेट्टी पहिले थाराव मांडा तुम्ही फक्त मांडलो न्ही मांडलो हांव तुमचे थाराव सभागृह आमकां समोर आसात. कोण तुमी उलयतात न्ही? उलयता कंटिन्यू उलयता. Build your dream farmhouse in Goa with Aradhya Enterprises. Call for more details. स्पीकर सर, आयची तुमी ती जेट्टीची अवस्था पळयली जाल्यार ती जेट्टी केन्ना कोलॅप्स जातली ही कळना. 2-3दां WRDक सांगून ताजे आमी बारीक बारीक रिपेर्स केले, रिनोवेशन न्ही. आनी ही जेट्टी केन्ना बांदली जेन्ना एक 4 फाटीं तांचे एजिटेशन जाली, कॅन्डल लायट मार्चीस जाले, ताच्या खातीर तांकां झगडचें पडलें. हें झगडटकूच तांकां ही टेम्पररी जेट्टी दिली आनी एमपीटीन तांकां स्पेसिफिकली सांगलें की आमी तुमकां एक परमनंट जेट्टी बांदून दिता म्हणून. अजून काय ती जेट्टी आमकां पेपरारूच दिसता. फाटीं मंत्री आमचे बरोबर वास्को आशिल्ले आनी युनियन मिनिस्टर पुरुषोत्तम रुपालाजी आयिल्ले तेन्ना ताज्या नजरेक जेन्ना आमी हें हाडून दिलें ही वॉज शॉक टू सी दॅट जेट्टी. इतली वायट अवस्थेन आसा आनी आमचे थंय नुस्तेकार भाव थंय आज धंदो करता ती केन्ना इट इज अ टेम्पररी म्हणजे स्टीलटार उबी केल्ली हें आसा म्हणजे प्लेट्स घालून त्यो प्लेट्सांक पडल्या बुराक ताजे वयर रस्तो आसा आनी ती केन्ना भितर वचत आनी आमचे ते भाव भितर पडत हें सांगपा येना. स्पीकर सर, 2 मिनटां घेता हांव उलयतां कित्याक हो खूब 30-40 वर्सां जालीं ह्या विशयाचेर अजून आमी चर्चाच करत आसा. आनी आमच्या नुस्तेकार भाव आमी सदांच म्हणटा आमचें गोंय माणकुलें आमी तें राखून दवरपा जाय. आमी सपोज तें राखून दवरतले आमचे गोंयकार भितर आसपाक जाय. आमचे गोंयकार आज नुस्तेकारांची तुमी सपोज स्थिती पळयशात आज ते नुस्तेकार ही 3rd जनरेशन आज धंदो करता थंय. 3रे जनरेशन म्हणजे इतले ते चलत आसा आनी आतां जे यंग भुरगे आसा तांकां आज तो लॉस जाता धंदो. आज नुस्त्याचेर आमी सगळे जगता, आमकां नुस्तें डेली जाय आनी तें हाडपा खातीर जेन्ना ते वतात तांच्यो 200 बोटी एका बरोबर भायर वतात, थोड्यो येतात आनी जेट्टी इतली स्मॉल आसा की एका टायमार म्हाका दिसता 10 पसून लागना ट्रॉलर्स जे आसा 10 पसून ट्रॉलर्स लागना. मागीर त्या फाटल्यान लायत वता आनी आमी जाणा की नुस्तें रोखडेंच पिड्ड्यार जाता आनी जी लास्टाक बोट लागिल्ली आसता ताका हेवी लॉस सोंसचो पडटा. एकदां ते आपले खंयच्यान करून हाडटा पूण टायम कन्ज्यूम जाल्ल्या कारणान तें नुस्तें थंय पिड्ड्यार जाता. तातूंत भितर फुडें हाडिल्ल्यो बोटी डॅमेज जाता म्हणजे ताका एक बुराक पडलो की ती रिपेरिंगाक व्हेली की त्यो सगळी उसोवची पडली. एकदां उसोवपा वतना 7 ते 8 लाख रुपया तांकां खर्च येता. नुस्तें मारतले कितले, जोडटले कितले आनी बोटींचेर मोडटले कितले अशी तांची अवस्था आसा. आनी तांणी हाज्या खातीर खुबशी एजिटेशन्स करून आज फाटीं बसून जेन्ना मिनिस्टर आयिल्लो तेन्ना ताणें सांगलें की हे बेगींतले बेगीन बांदा. ताणें एमपीटीक इन्स्ट्रक्शन्स दिली की तुमी जाता तितली बेगीन बांदची म्हणून. पूण ताज्या मागीर पसून म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयने जाले अजून पर्यंत तांचें कांयच येना. म्हाका सांगन दिसता स्पीकर सर की आज 3 MOU ताणें सायन केले वेगळे गव्हर्मेंटा कडेन, गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, एमपीटी कडेन तांचे भितर. अजून ही जेट्टी कित्याक जायना? आतां गोंयान आमकां 3 जेट्टी डेजिग्नेट केल्या फिशींग जेट्टी म्हणून. एक आसा मालीम आसा आनी एक आसा बेतूल आनी मालिमाचें तुमी एक्सपान्शन करता आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण वास्कोकूच कित्याक तुमी फाटल्यान दवरता? वास्कोक कित्याक इंट्रस्ट दिना? आज आमचे नुस्तेकार भाव जे थंय हे करतात
तांकां रायट ना वेवस्थीत जोडपाचो, वेवस्थीत खावपाचो तांकां येना. आज ते म्हणटात की आमी सोडून चल्ले आनी खुबशे जाण स्पिकर सर थर्ड जनरेशन आशिल्ले तांचे कडेन पासियेंस ना आतां. जोडी परस मोड चड जाता आनी ते म्हणटा आमी खंय तरी भायर वचून कितें धंदो केल्लो बरो, UK गेल्ले बरें. आनी अशें करून आमी ओगी रावत सपोज ते सगळे वतले आनी आमकां मागीर भायल्याच नुस्त्याचेर आमकां रावचें पडटलें. तेन्ना म्हजी सरकारा कडेन एक मागणी की हो खूब लाँग पेंडींग इश्यू आसा आनी हो सॉल्व करपाची गरज आसा. आज खंय तरी मिनिस्टराकूय खबर आसा, CMाकूय खबर आसा, आज थंय जे काम करतात आमचे भाव, दे आर टोटली फ्रस्ट्रेटेड. कित्याक आज तांचे कडेन येणावळ तशी ना. आतां पयलीं ते चलतालें कित्याक ती जेट्टी धाकटी आशिल्ली, ट्रॉलर धाकटे आशिल्ले. काळांतरान जशें जशें ट्रॉलर व्हडले जाले आतां ते परवडना आनी त्यो बोटीच लागना. सो म्हाका दिसता आमी सपोज आज एक वेवस्थीत रेजोल्युशन घेना आनी सरकार सपोज सिरियस जायना जाल्यार म्हाका दिसता तो ट्रेडिशनल बिझनेस आमी मारून उडयतले. आज तो ट्रेडिशनल आमी सगळे हावजान उलयतात की ट्रेडिशनल बिझनेस आमी साल्वार करपा जाय म्हणून. कितें हें गोंयचें दायज हें आमचें जें राखून दवरपा जाय. आमी उलयता खूब व्हडलें पूण जेन्ना उलयता तशें आमी कार्यूय करून दाखोवपाक जाय. आज ती जेट्टी बांदून सपोज आमी फाल्यां दिली, आमी जेन्ना तुमी फूल फ्लॅश बांदतली तेन्ना बांदा पूण एटलिस्ट टेम्पररी तांकां एक 75 मिटर तरी एक फ्लोटीज जेट्टी बांदून दिया. तांकां वेवस्थीत धंदो करून एक डिसेंट तांकां आपली येणावळ करून न्ही. म्हणून म्हाका सगळ्यान पयली मागणी मिनिस्टरा कडेन आनी CMा कडेन, हो सिरियस इश्यू आसा, तुमी हाचेर दुर्लक्ष करनाकात. आज ते नुस्तेकार भाव खूब आशेन रावल्या. ते सगळ्या कडेन धांवत आसा. आपले शेणिल्लें मन म्हणटा 1000 कडेन. आज ते खंय खंय वतात तांचे प्रॉब्लेम्स घेवन मिनिस्टरा कडेन वतात, आमचे कडेन येतात, म्हाका दिसता संकल्पूय आसा ताजे कडेन वता, सगळ्या कडेन धांवतात ते. सो हांचो आवय बापूय कोण तरी सरकारान जावपाची गरज आसा. आज सरकार जेन्ना आमी म्हणटात की आमचें गोंय राखून दवरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता तांच्या खातीर आमी एक बरी जेट्टी व्हडली बांदतली तेन्ना बांदूनच. म्हाका याद जाता MPTन तांकां थ्रू सागरमाला 160 कोटीची व्हडली जेट्टी बांदून दिता म्हणून सांगिल्ली. ती फक्त पेपरारूच आसा 160 कोटीची. पूण आमकां 160 कोटी सोडा स्पिकर सर. आतां टेम्पररी हो जो आतां हें आसा तो बरो रिनोवेट करचो तो एक मागता आनी एटलिस्ट एडिशनल 75 ते 100 मिटर लांबायेची थंय जागो आसा आनी सगळे नुस्तेकार एग्री आसा. म्हाका दिसता ही आमी तांकां बेगींतल्या बेगीन बांदून दिवपा खातीर MPT कडेन तांकां आपोवन तांचे कडेन मिटींग घेवन तांकां सांगपा जाय, स्ट्रिक्टली सांगपा जाय. MPT आज सगळ्या कडेन बाकीच्या कडेन सगळे आपले कितें म्हणटा तशें टेंटिकल्स हे करत आसा पूण हांगाच तांकां कित्याक हें जाता. आनी हे नुस्तेकार सर सदांच सॅक्रिफायस केल्ले आसा आनी प्रत्येक गोश्ट आपली सॅक्रिफायस केल्ली आसा. हांगा फाटीं वच म्हणलें थंय गेले आनी फाटीं वच म्हणलें थंय गेले आनी तांचे सद्या सरकारान एक इनिशिएटीव घेवन खंय तरी म्हाका दिसता तांचे खातीर एक बरी जेट्टी बांदप ही खूब गरजेची आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आनी CMा कडेन ही आमचें रेजोल्युशन मान्य करून घेवचें आनी तांकां एक बरी जेट्टी बांदून दिवची. श्री कार्लोस पेरेरा. Book your taxi 24/7 at a reasonable price with Goa Miles. Download Goa Miles app today. I rise to support the resolution of Krishna Salkar for helping the traditional fishermen. But एक danger आसा थिंगा. Now आता मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आयला आनी मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आमचे नुस्तेकाराक काडून दिला. हायकोर्टा पासून मॅटर गेल्लो आनी तांकां इविक्ट केल्लो. Now the question is, who will build this jetty? Will it be MPA or the government of Goa? If government of Goa, Department of Fisheries घालून वयत जाल्यार then you require permission of the MPA. If you require permission MPA, you can't build a jetty and give it to them. Magit they will take control and they will do their activities. Fishermen rostar utle. So this is one thing which you must make sure that if it will be only a fishing jetty, it will be in control of the state government and not be used for any other purpose. Even courts of ADPA, it should not be allowed. Yes. Say Alex Lawrence. स्पीकर सर, हाजे पयलीं ह्याच इश्यूचेर आमी गेले खेपे डिस्कस केल्ले. हो इश्यू कितें आहा की आतां फिशरीज डिपार्टमेंटा कडच्या हातान कांय ना. म्हळ्यार बेजिकली हें डबल इंजीन इश्यू हो डबल इंजीन दुसरें इंजीन सुरवात जावपाक आमी हें रिजोल्युशन घेतात. हाजे अर्थ कितें की तुमची 2 इंजिनां चलना. रिजोल्युशन कितें हाडचें पडटा, तुमी वचप ताका मेळान करा मरे तें. आमी नुस्तेकारां बरोबर आहा, आमी कोळशा बरोबर ना. सादें कोच स्पीकर सर, हांगा सिद्ध जाता की बाब निलकंठ हळदणकरा कडेन
मार्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीचें कितें आहा अशें कितें चलता तुजें चलता थंय ताचें बरेपण आहा कसलें तुजो थिमीचो कोण तो वयलो मरे चॅरमॅन सो तुजें चलता कितें स्पिकर सर हें सादें कोंत अशें की आमी बाब काल्लुसान सांगला ते भशेन आमी नुस्तेकारां बरोबर आसा जेटी 100 मिटरांची नाल्यार 75 मिटरांची जर बांदली जाल्यार ती जेटी दुसऱ्या कारणा खातीर वापरूचें ना म्हणून कित्या वयल्यान कित्याक फायनली तूं कांय ओनर ना ताजें ओनर ते नंबर 1 नंबर 2 तांणी एकदां तुमकां कॅट केलां 160 कोटीची जेटी बांदता म्हणून सांगलें आनी आतां कॅट केलें म्हळ्यार तुमकां सकयल्या इंजिनाक वयलें इंजीन कॅट करता आनी उरलें कितें दीस इज क्लियर कट ह्या रिजोल्युशन हाडून तुमची इंजिनां तुमी सुरवात करतात हाका कांयच अर्थ ना स्पिकर सर क्लियर कट स्टेटमेंट दिवपाक जाय मिनिस्टरान की आपूण MPTचें कांय चलूंकूच दिवचो ना म्हणून आपूण फोर्सान ती तांकां करतलो आनी दितलो म्हणून MPA ताजें जाता करपाक काड हो स्टेटमेंट आनी तातूंत कोळसो येवचो ना म्हणून येस इलेक्ट्रॉनिक्स हॅलो स्पीकर सर हो इशू आमी जायत पाट डिबेट जाला आनी एवरी टायम पीपल फ्रॉम वास्को वॉन्ट दॅट थिंग कितले पाट ग्रांट्स आय मीन प्रॉमीस केला जाल ना यू नो हो इशू पळय हा अशें करून जायत इशू आहाय सेंट्रली आनी लोकल गव्हर्मेंटा गेलो यू नो एक हें जावपा जाय की खंय तरी हे लोकांक दिवपा आय फील वन ऑफ दीस इज वन ऑफ द इश्यूज इज दीस जेटी टू लॉंग इट इज पेंडींग कॅटेगोरिकल एश्युरन्स जाय बाबा ते कितको करता तो आनी कितको ताका दितो तो कित्याक तांकां यू नो इट इज देयर लायवलीहूड ऑल्सो देर आर पीपल हू आर लिवींग देर फॉर मेनी इयर्स सो I want that we want that it should be done and justice to be given to them, Speaker sir. Speaker sir. एक मिनिट Speaking on this private member resolution brought by my colleague Daji Salkar. Speaker sir, आयज खरीत काळाची गरज आसा जी आमची वास्को फिशिंग जेटी आसा ती ही फिशिंग जेटी आसा ती एक ओल्डस्ट फिशिंग जेटी ही आतांची जेटी न्हू खूब पयलींची ह्यो ज्यो बाकीची फिशिंग जेटीस येयलेल्यो आसा त्यो न्यू जेटीस येयलेल्यो आसा पण आयज पर्यंत आमची वास्कोकारांक आनी वास्को फिशिंग जेटी जी आसा ती सगळ्याक निग्लेक्ट जाल्लेली आसा आनी हेजें मुद्दो म्हटल्यार आनी मेन कारण म्हणटा तशें आतां म्हाज्या कलिगान सांगलेलें आसा ते MPT जी आतां MPA जाल्लेली आसा आयज तेंच्या कारणाक लागून आयज हे सगळे आमचे जे वास्कोकार जे फिशींग बिजनसान आसा तांकां सगळ्यांक त्रास जावपाक लागले आयज कितेंवूय आयज आमचे थंयसर बायणाकार आसा देस्तेरोचे जे ट्रॉलर्स ना फिशींग बोट चलयता आयज तांकां थंयसर रॅम्प सुद्दां ना आयज तांकां थंय फिशींग नेट बायंडींग नेट करपाक लागून सुद्दां तांकां शेड सुद्दां ना आयज तेजे लागून सुद्दां ती MPचे परमिशन जाय पडटा सो आयज कितेंय करतलो जाल्यार थंयसर म्हाका ते MPT भितर इनवॉल्व जाता जशें हांगा सांगलेलें आसा हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कित्याक तेणें हेजेर लक्ष घालचें सिरियसली आनी हेजेर एक सोल्युशन काडचें कित्याक ही ओल्डस्ट आनी ते लोक तेजेर डिपेंड आसा हे सगळे फिशरमॅन ही जेटी व्हरून तूं दुसरे कडेन शिफ्ट करूंक शकना हे फिशरमॅन म्हणटा ते दर्या कडेच काम करतले बोटी हे दर्या कडेच येतले ती MPT आसा म्हणून आमी कितें आमची फिशींग जेटी व्हरून दुसरे कडेन शिफ्ट करतले या तेंच्या अंडर दितले हो खंयचो कायद्यान उलयता म्हळ्यार MPT जाले म्हणून सगळेच MPTक आमी हे करपाचें तेंचेच आयकपाचें आमच्या सरकारान हेजेर खरेंच सिरियसली इश्यू हो हेजेर विचार करपाची गरज आसा आनी थंयसर बेगीनच्या बेगीन ही फिशींग जेटी आमची करून घेवपाची गरज आसा Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Daji Salkar. Speaker sir, सगळे उलयले and I believe that with Mormugaon Port Authority जेन्ना हे MPAच्या सिजान आसा सो आख्खो पोर्ट ज्या तिडकीन बाब संकल्पांता उलयता ऑपोजिशनान आसतनाय उलयतालो MPTच्या विरुद्ध हें कितें दाखोवन दिता की एक हे MPTची दादागिरी चल्ल्या बिकॉज ऑफ द नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स एंड दीस इज नॉट इन द हँड्स ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट जें बाब दाजी साळकरान नुस्तेकार भावांक ही जेटी बांदपा जाय म्हणून जें सांगलां मंत्री कडेन ती पावर आहाय तुकडे MPT डिक्टेट करपाक MPAक डिक्टेट करपाक सांगपाक की बाबा दिस इज ओन्ली गोइंग टू बी यूज्ड फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हाका दिसता सगळ्यांनी सांगलां आय सेकंड दॅट व्यू वी विल सपोर्ट द प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन प्रोवायडेड यू गिव अस एन अश्युरन्स दॅट this jetty will be used only for local fishermen. It will not be used for coal.
म्हाका दिसता तुजें नुस्तें जे फिशरीज मिनिस्टर तूं गोंयकारांक सवाय नुस्त्या जाय गोंयकारांक कोळसो नाका. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की उदळ पसून विजयबाईन म्हणलें की तुमची दोनूय इंजिनां ट्यून अप करपा जाय. म्हाका दिसता की आमची दोनूय इंजिनां बरी चलतात आनी वेवस्थीत न्ही आयक हांव उलयतां न्ही, आमची दोनूय इंजिनां वेवस्थीत चलता. कित्याक त्या दिसा जेन्ना युनियन मिनिस्टर आयिल्लो, युनियन मिनिस्टरान MPTक आपोवन तांच्या ऑफिशियल्सांक म्हणजे कसो प्रोग्राम बसून दिला. म्हाका दिसता खंय तरी कॉर्डिनेशन खंय तरी जायना आनी तेंच हांव CM सरा कडेन मागतां आनी हाजे कडेन मागतां. कित्याक कॉर्डिनेशन खंय पळय उरलां ते बेगींतल्या बेगीन करून तो इश्यू सेटल करचो. तशेंच आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनान जशें म्हणलें, सगळ्योच गोश्टी कोला कडेन लिंक करप म्हाका सारक्यो दिसना. एवरीथींग सारखें न्ही. दॅट इज वॉट आय सेड. लेट इट देर बी क्लॅरिटी See, दॅट द when- कोल when- विल नॉट बी युज्ड. No, स्पीकर when सर, there आय is- ओनली सेड दॅट लेट देर बी क्लॅरिटी दॅट इट इज फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन. Speaker sir, That is it, only आम्ही- clarity. I Speaker didn't sir- say that it is being proposed for that. I just asked him to make sure that it is not used for न्ही, any फाल्यां जेन्ना ती activities. जेट्टी जातली, देर विल बी एन एग्रीमेंट, ट्रायपॅटेड एग्रीमेंट विथ द गव्हर्मेंटूय आसतलो, एंड इट विल बी मेन्शन देर दॅट इट इज ओनली फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन. No, that has to be mentioned. That is what I'm saying. Yeah, It has to be that mentioned. has that to it be is for mentioned. fishermen. एक एग्रीमेंट ऑलरेडी झाला स्पीकर सर. खंयचो? तीन एग्रीमेंट जाले. ते मी तुवें सांगितला 160 करोड आपण प्रॉमिस केला मग ते करू ना मग सारखे. लीडर ऑफ ऑपोजिशन. Speaker sir, honorable MLA has mentioned that in the past MPT or MPA has said that 160 crores they would build and give, but they have not committed to what they said. That is what I'm pointing out. Does the minister have powers, or is it within his limits to tell a land that belongs to MPT that it is in Goa's interest? Wednesday Vegas. Stand by to support the private member's resolution raised by Honorable colleague Krishna Salkar, as long as also the same thing that this particular jetty has to be assured on the floor of the house that it will be not used for any commercial activities like coal or any other commercial activities. It should be only for the fishermen. This is only one thing what we want on the floor of the house, that it will be used only for the local fishermen. Honorable Minister. स्पीकर सर, आज जे प्रायवेट मेंबर रिजोल्युशन बी धाडलां हांवें, खरेंच जेन्युइन आहा. आनी हें सांगता आसतना सगळ्यांक खबर आहा की ती जी सबंद एरिया आहा ती MPAच्या ज्युरिडिक्शनान आहा. जशें मेंबरान सांगला त्या प्रमाणे पयले MOU 18/5/98 जाल्लो आहा. दुसरो MOU 22/12/16 जाल्लो आहा. हो जाता आसतना मागीर तेजेर फिजिबिलिटी रिपोर्ट मागलेलो. 21/10/17 Port appointed consultant in June 2016 for a preparation of detailed project report for various infrastructure projects at Vasco Bay, which includes a fishing harbour, passenger launch jetty, POL berth, coastal and general cargo berth. The consultant submitted the final report in October 2017. मागीर ते waiting report from CICEF हो 5 January 2018 येयलो. The Central Institute of Coastal Engineering for Fisheries, Bangalore, examined the DPR and the cost estimate prepared by the consultant and submitted the report in January 2018. Report submitted to DADF on 9 January 2018. The report was submitted to the Department of Animal Husbandry and Dairy Farming to accord approval for the project as directed by the Ministry of Shipping, Government of India. The environmental public hearing was 5/10/18. Public hearing was held as per EIA Notification 2006 for the project modernization of port infrastructure, which includes the development of fishing jetty at Vasco Bay and other projects inside the port operation area. The hearing commenced on 5th of October 2018 and concluded at 8th October 2018. Design-based report, drawing and BOK submitted by on April 2019. MP had proposed the construction, the
fishing jetty by inviting tender for engineering and procurement control basis. In this regard, MP has appointed IIT Madras for preparation of design. Base report, tender drawing and bill of quantities. The IIT Madras submitted the above report in April 2019. Uploading of environmental report and replies of APH GSBC-B on 4th March 2019. The reply to the queries raised by the public during the environment public hearing, EPH, were uploaded by the Goa State Pollution Control Board. Application to Goa GCZMA for CRZ clearance on 11th March 2019. For Port applied to Goa Coastal Zone Management Authority for granting coastal regulation zone clearance for the project. Since the GCZMA did not issue NOC recommendation for a CRZ clearance, the term of reference issued on 8 May 2017 by the Ministry of Environment and Forest and Climate Change for the Environment Impact Assessment Studies extended up to 7th May 2022 got lapsed. Development of Kariwada Fishing Jetty, 13 January, the Department of Fisheries request to Marmanga Authority to prepare a fresh DPR. आम्ही तांकां रिक्वेस्ट केलें की जे आतां मेंबरान सांगलां तशें तो मल्टिपल एका जेट्टी नाका म्हणून तेन्ना आमी तांकां DPR करूंक सांगलो की फक्त फिशींग जेट्टीच आमकां दियात म्हणून अकॉर्डिंगली ते एग्री जाल्या आनी जेन्ना सागर परिमल हे आसलें तेन्ना आमच्या युनियन मिनिस्टर सेंटराचे येल्ले पळय रुपालाजी तेणेन तांकां आफो धाडून सांगलेलें सो अकॉर्डिंगली दे एग्री आनी ते रेडी जाल्या की आमी ते फिशींग जेटी आहा तितकीच करुया म्हणून पूण तेंच्यांनी सांगलां की गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी आनी लोकल MLA हांकां घेवन मिटींग घेया म्हणून आनी अकॉर्डिंगली आनी एक 8-10 दिसांनी आतां सेशन आसतना जावं मागीर रोखडेच CMाक घेवन आमी ती मिटींग घेता एंड दे एग्रीड ओन्ली फिशींग जेटीज बांदपाची तयारी आमची आसतली बाय द टायम 2019-20 तेंच्यांनी मेंटेनन्स करूंक जायना म्हणून 30 वर्सां हां तेन्ना 2 वर्सां पयलीं आमकां तांकां मेंटेनन्स जायना म्हणून आमकां करूंक जाय तेन्ना आमी 2 अंडर WRD आनी लास्ट इयर आनी आतां तिसरी फावट आमी रिपेर करता ते रिपेर करिना आमी रिपेर जेटी करता सो ते एग्रीड फक्त तेंचे रिक्वेस्ट आहा की जे दोनूय MLA जे आहा तांकां रिहेबिलिट करपाक जे एन्क्रोचमेंट आहा ते लोकलांनी हेल्प करपाक जाय ऑन द वे येता ती आनी जी पळय वास्को बे मोठी जेटी बांदता तुमी म्हणटा 160 कोटी तेका आमी एग्री जावंक ना फक्त तितकीच जेटी बांदपाची तेंचे कडेन आमी आतां उलयतले कितली जेटी कितली म्हणजे हीच आतां जी आहा तीच वाडोवपाची म्हणजे फिशींगूच जेट्टी मारपाची तातूंतच फ्लोटींग जेट्टी एक हय हे बाकीचे जे एक्टिविटी करूंक म्हाका ती मोठी बांदूंक सोदता ती ना हीच आमी तांकां रिक्वेस्ट केला आनी तेज्या खातीरूच रोखडीच मिटींग जातली टायम फ्रेम कितें दवरल्या तुमी अशें कितें नाही ह्या 8-10 दिसां भितर जातली मिटींग स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें जाला आज मंत्री स्पीकर सर सिरियस जी मिटींग जातली CM आसतले MLAs आसतले म्युनिसिपालिटी आसतले आनी ते स्टेक होल्डर बोट ओनर्स एसोसिएशन ते आसतले स्पीकर सर म्हाका एकूच सांगपाक जाय आज मंत्री सिरियस आसा आनी ऑनरेबल CMान बसून हाजेर 2 मिटिंग्यो घेतल्या पयल्यो आनी ताजेर कितें तरी तोडगो काडपाचो प्रयत्न आसा पूण जाता कितें प्रत्येक टायमाक सेम स्टोरी येता आनी MPT मागीर आमकां डायवर्ट करता काय कितें आज करता म्हणटा फाल्यां करत ना परत सेम स्टोरी येता आतां हो खरो आतां सीझन सुरू जालो आतां ह्या सिजनान सपोज तांच्यो बोटी डॅमेज जाल्यो पडट्यो जाल्यार फुडल्या सिजन पर्यंत आनी 4 जाण त्या बिझनेसांतले वतले स्पीकर सर हांव मेंबराक सांगूंक सोदता की आदी आसलें की मोठी मल्टिपल युजाक ते करूंक सोदी जेटी आतां ते एग्री जाल्यार फक्त फिशींग जेटी करपाक आनी अकॉर्डिंगली तेंच्यांनी सांगलां आमकां मिटींग कन्वे करा आनी आमी स्टेक होल्डर म्युनिसिपालिटी आनी गव्हर्मेंट बसून तेजेर MOU करपाचो फक्त तितक्या पुरती एक फिशींग जेटी पुरतीच बांदतले कोण MPT बांदतले काय गोवा गव्हर्मेंट त्याच्या अंडर आसतले ती
जर तेंच्यांनी आमकां बांदूंक दिली जाल्यार आमी बांदतले गव्हर्मेंट बांदतले हांव तेच रिक्वेस्ट करता ही फिशिंग जेटी ही आमची गोंयकारांची ही फिशिंग आतां- जेटी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाच्या अंडर घेवन हांव बांदपाची मेंबराक सांगूं सगळ्यो ज्यो फिशिंग जेटी आसा त्यो आमची गोवा गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा हांव तेम सांगूंक बरोवन सोदतां. दिल तुका मिनिस्टर बाब तेम बरोवन दिला एमपीटीन या, तांकां आमी- ओन्ली फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणून हय आमी रिक्वेस्ट केला आनी ना ते- मा रिक्वेस्ट तुम See, केला बट तेम दिला का मोठा हांव ऑपोजिशन लिडराक सांगूंक सोदता आमी रिक्वेस्ट केले तांकां अकॉर्डिंगली तेंचे DPR आमकां ती जाय तितकोच करा म्हणून फिशिंगा खातीर सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केले ते रेडी जाल्या तेंच्यांनी सांगलां मिटींग आपय म्हणून फक्त एन्क्रोचमेंट जें आहा तें काडपाक आमकां मदत तुमी करपाक जाय एन्क्रोचमेंटाची आनी जेट्टी आमचो मेंबर म्हणटा आमोणकर म्हणटा ते आमी जेट्टी बांदतले कारण ऑलरेडी आमी 30 लाख 3 वर्सां जालें आयज हे 3रे वर्स आमी मेंटेन करता सो जेट्टी जेन्ना तेंच्यांनी आमचे एग्रीमेंट जालो जाल्यार आमी स्वता गव्हर्मेंट बांदतले स्पिकर सर हांव काबार करचे पयलीं एन्क्रोचमेंटाचें तुमी उलयले आमी तांकां लास्ट वर्सा सांगिल्लें की एन्क्रोचमेंट कितें काडपाचो न्ही वी आर ऑल एग्रींग आनी ते नुस्तेकार भाव बसून म्हणटा की आमी हेल्प करता तुमकां तांकां रिएलोकेट करपाक तुमचो प्लॅन दिया रिहेबिलिटेट तांकां खंय करतले कितें करतले वी आर ऑल रेडी न्ही हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी आतां 8-10 दिसांनी बसतले तुमी MLAs आसतले म्युनिसिपालिटी आसतले वील सीट टुगेदर आनी फायनलायज दॅट Sir, इशू एटलिस्ट कितें आहा पयलीं जी मोठी मल्टिपल बांदूंक सोदताले ते आतां ते तितकं आमकां जाय तितकी DPR करून दिवंक तयार आहा एश्युरन्साचेर हांव म्हजें विड्रॉ करता या प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो तुम पळयतात गोवा न्यूज हब Make your event memorable with Rajashri Event Management. Call us now